आज शांतादुर्गा माता सेल्फ हेल्प ग्रुप नायकावाडो वॉर्ड नंबर 3 ही सगळी महिला एकठांय जाल्ली आसा। हांगा जी क्लास चल्ल्या ती बेसिक 21 मसाले तांकां शिकयता। 21 मसाले शिकोवन आमचे मेन 4-5-6 मसाले आहा त्या मसाले हांवें तांकां एक खंय तरी प्रोत्साहन दिल्लें आसा आनी तांकां एक एडवायस केल्लो आसा। तो मसालो खंय आहा तो आमी मार्केटान व्हरपाची गरज आसा म्हणून। कित्याक तर मसालो आमी घरान सगळीं जाणां करता। गोवन मसालो म्हणून आख्ख्या भारत देशाभर फामाद आसा, पूण आमची ती कला खंयसरूच भायर सरना। तेका लागून आयज ह्यो टिचरी येयल्ल्यो आसा तांकां शिकोवपाक तो मसालो कसो करप पळय तो आमच्या मनान आसा की तेंच्यांनी स्वताच्या पांयार उबी रावची। सगळ्या महिलांनी जो टायम मेळटा दिसाची 1-2 वरां भितर मेळ्ळी तेंच्यांनी फक्त ती पॅकेजिंग करूं येता। आमी तांकां जाय जाल्यार पॅकेजिंग, ब्रँडिंग, मार्केटिंग हेल्प करूं शकता। त्या घराचो दादलो जर काम करता जाल्यार बायल थोडे कितें तरी आपले एफर्ट्स लावन जर तर घराक हेल्प करता जाल्यार तेज्याकून आनी सुयोग म्हणटा तो आनी कांयच ना। तेका लागून म्हाका ही संधी तुमी दिली, तुमकां खंय तरी तुमच्या घरांनी येवन तो मसालो आनी कसले कोर्स आसा फुडें तो करपाक हांव मनाकारांच्यान देव बरें करूं म्हणटा। म्हाका दिसता गोंया स्वयंपूर्ण जावच्या पयलीं आमच्या गृहिणी स्वयंपूर्ण जावपाची गरज आसा। थँक्यू। माझे नाव वृंदा विनायक केळकर। हांव सॅपिओ एनालिटिक कंपनी, आमच्या कंपनीचें नाव सॅपिओ एनालिटिक आसा आणि आमी पूर्ण गोंयान जाता त्या बायला मनशांक सक्षम करपाचें काम करता। तशेंच हांगा कलंगूट गांवांत सुदेश मयेकर सरांनी आमकां खूब बरी संधी दिली हांगासर येवन। जी बायलां आसा, शांतादुर्गा माता ग्रुप आसा, तांकां ते फंडिंग करते स्वता आणि तांकां शिकोवपाचें काम ते करतले। हे खूब व्हडलें काम तांणी हातीन घेतलां। तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा खूब मना काळजाच्यान। तशेंच आमचो ग्रुप आसा, हांगा स्वाती बांदेकर आसा, आमची टिचर आसा दामिनी देगवेकर। ही पूर्ण आमच्या मसाल्याचे जो डिपार्टमेंट आसा ती हँडल करता आणि ती 21 प्रकारचे मसाले शिकयता। 21 प्रकारचे मसाले इतले बरे शिकयता की कोणी बिझनेस जर करतली जाल्यार ताका खूब बरो सपोर्ट जाता। सरा भाशेनूच त्यांचोय आमकां सपोर्ट आसा। जशे सर अशे फुडाराक घेवन आनीक जर कोर्सीस तुमकां दितले जाल्यार तुमी फुडार सरून कितें तरी पांयार उबे रावन सक्षम जावपाची खूब गरज आसा। खरेंच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। माझे नाव उर्वशी निलेश शिरोडकर आणि आम्ही शांतादुर्गा माता सेल्फ एम्प्लॉई जे आम्ही ग्रुपाचे आम्ही आणि हांगा आमकां सरान सुदेश सरान आमकां हे सांगलें मसाल्याचे शिक्षण दिला तेणी प्रोत्साहित केला। आमकां सगळ्या बायलांक सगळ्यांक फुडें काडलेले आसा। तेज्या खातीर आमी फुडें चल्लेली आहा म्हणटा तशी। कित्याक चडशी बायलां म्हणटा ती सगळी घरानूच आमी रावल्ली आसा। कित्याक सरान आमकां पुश करून आमकां हांगा फुडें हाडलेली आहा। तेजे मनापासून सारखे खूब उपकार मानता आमी। आनी तशेंच आमी मॅडमी आमकां येयल्यात आनी आमकां सांगला तेंच्यांनी म्हणून आमकां खूब उपकार म्हणटा खूब।